नमस्कार. पलाश अग्नी स्टुडिओज, नित्यानंद क्रिएशन आणि थिंक अँड इंक हांणी आयोजीत केल्ल्या सूत्र सप्तक ह्या कार्यावळीत हांव तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. पलाश अग्नी स्टुडिओज, पलाश अग्नी फिल्म्स ह्या नांवान सुरू केल्ली ही ल्हानशें पावल कशें कॉलेजींतले प्रोजेक्ट्स हाताळटनाच फाटले 7 म्हयन्यांत पलाश अग्नी फिल्म्साचे पलाश अग्नी स्टुडिओज जाले आनीक ल्हानशे शॉर्ट फिल्म्स वा हांगा मर्यादीत रावनासतना एडिटींग, सिनेमॅटोग्राफी, वेबसायट डिझायनींग, लायव्ह स्ट्रिमींग अशा साबार मळांचेर पलाश अग्नी स्टुडिओज काम करपाक लागले. जशें जशें आमी पावलां मारीत गेले तशें तशें नवीन क्रिएटीव ब्रेन्स आमकां जॉयन जायत गेले आनीक आयज वेगळ्याच मळाचेर पलाश अग्नी स्टुडिओज आपलें काम करपाक हांव पळयता. पलाश अग्नी स्टुडिओजान आपले सामाजीक जापसालदारकी समजून ह्या पॅन्डेमिकांत साबार गजाली घडोवन हाडल्यात. जेन्ना हें पॅन्डेमीक सुरू जालें तेन्ना लेट्स गो लायव्ह ही असो तरेचो प्रयोग तांणी आमच्यांनी सुरू केलो, जातून भितर खंयच्याय टिचर्सांक वा कोणाकय समज आपली मिटींग ऑनलायन घेवपाक जाय, लॉकडावन आशिल्ल्या कारणान प्रत्यक्षांत मेळप पॉसिबल नाशिल्लें, देखून ऑनलायन मिटींग घेवपाक जाय वा आपली क्लास घेवपाक जाय ऑनलायन, तशेंच ओईएस तयार करपाक पलाश अग्नी स्टुडिओजान खुबश्या जाणांक मदत केल्ली आसा. ह्या वर्साक फाटले 2 म्हयने पलाश अग्नी स्टुडिओज कोविन ह्या नांवाची कार्यावळ चलयता. ह्या कार्यावळी फाटलो उद्देश इतलोच, इट इज एन इनिशिएटीव टू स्प्रेड पॉझिटिव्हिटी इन दीस पॅन्डेमीक. पलाश अग्नी स्टुडिओज आयज एक फक्त टीम उरून नासतना एक फॅमिली कशी जाल्ली आसा आनीक वेगळ्या वेगळ्या मळांचेर ह्या फॅमिलींतले दर एक मेंबर काम करीत आसा. आमच्या आयच्या ह्या सूत्र सप्तक कार्यावळीचो दुसरो आयोजक आसा नित्यानंद क्रिएशन्स. नित्या म्हणजे एंडलेस, फॉर एवर, आनीक अनंत म्हणजे एंडलेस. अशें फॉर एवर आनीक एंडलेस समाजीक कार्य करपी ही संस्था आयज आमकां ह्या कार्यावळीक आयोजक म्हणून लाभल्यात. तशेंच आमची तिसरी जोड आयोजक संस्था आसा थिंक अँड इंक. थिंक अँड इंक ही संस्था इंस्टाग्राम पेज चलयता, जातूंतल्यान गोंयच्या कोणशातल्या लोकांक आपली कला, ती मागीर चित्रकलेच्या मळार आसूं, हस्तकलेच्या मळार आसूं, कवितेच्या वा फोटोग्राफींतल्यान हेर मळा वयली कला आपल्या ह्या इंस्टाग्राम हँडला वरवीं लोकां मेरेन प्रमोट जाता आनीक मॅक्झिमम लोकां मेरेन पावोवपाचें काम ही संस्था करता. सूत्र सप्तक गोंयच्या नामनेच्या 7 सूत्रसंचालकांक एका माचयेर हाडपी ही कार्यावळ. ह्या कार्यावळींतल्यान विद्यार्थ्यांक, तरणाट्यांक, शिक्षकांक तशेंच सूत्रसंचालनाच्या मळार आपलो फुडार घडोवपी कलाकारांक योग्य ते मार्गदर्शन मेळचें ह्या एकूच उद्देशान आयोजीत केल्ली ही कार्यावळ. ह्या कार्यावळींतल्यान 7य दीस नामनेचे 7 सूत्रसंचालक वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर आमकां मार्गदर्शन करतले. आयज सूत्र सप्तक ह्या कार्यावळीचो दुसरो दीस. आयज आमकां मार्गदर्शक म्हणून लाभल्यात डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी. काणकोणच्या मल्लिकार्जुन महाविद्यालयांत फाटलीं सुमार 3 दशकां कोंकणी विभागाचे मुखेली म्हणून ते वावुरतात. स्वता एक गीतकार, गायक, संगीतकार आशिल्ले डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी एक बरे एकांकिका आनी नाट्य लेखक आसात. भांगराळे गोंय सारकी संस्था स्थापन करून ते वरवीं कोंकणी संगीताचो प्रवास आनी वैशिश्टां पुराय भारतभर संगीत आनी निवेदनाच्या माध्यमांतल्यान तांणी सादर केल्यांत. कोंकणी चळवळींत तांचें विशेश योगदान आसा. गोंय आनी गोंया भायर भोवतेक म्हत्वाच्या कोंकणी कार्यावळी आनीक संमेलनाचें निवेदन तांणी प्रभावीपणान केलां. गोंय सरकारच्या वतीन आयोजीत साबार म्हत्वाच्या कार्यावळींक तांणी सूत्रसंचालक म्हणून योगदान दिलां. गोंय सरकार तशेंच गोवा कोंकणी अकादमीचे प्रतिश्ठेचे पुरस्कार तांकां फावो जाले. ह्या वेळार हांव तांकां माये मोगाचो येवकार दितां.
आयज ते आमकां सूत्रसंचालन भास एक भासाभास ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन करतले. व्याख्यानाक सुरवात करच्या पयलीं कांय कळवणी आसा. तुमकां ह्या विशयाक धरून कसलेय प्रश्न आसत जाल्यार तुमी ते मुजरत कॉमेंट सेक्शनांत घालूं येता. आमकां शक्य आसा तशें आमी तुमकां तुमच्या मेरेन तुमची जाप पावोवपाचो यत्न करतले. तशेंच तुमचो प्रश्न जर आमकां आयच्या विशयाक धरून ना असो दिसलो आनी तो आमच्या फुडल्या खंयच्याय विशयाक जुळटा वा रिलेटेड आसा असो दिसलो जाल्यार आमी त्या दिसा तो प्रश्न घेतले आनी तुमकां तुमची जाप दिवपाचो यत्न करतले. चड कळाव करिनासतना हांव आमच्या आयचे मानेस्त डॉक्टर पुर्णानंद च्यारी हांचे लागीं मागता ताणें आपलें आमकां मार्गदर्शन करचें. नमस्कार. पलाश अग्नि स्टुडिओज आणि नित्यानंत क्रिएशन्स अँड थिंक अँड इंक सूत्र सप्तक हे कार्यशाळेंत हांव आयोजकांक परबे भेटयता. पलाश अग्नि हांचे अभिनंदन करता. तेच प्रमाण आमचे भाई अनंत अग्नि हांच्या सूत्रसंचालक म्हणून प्रवासाक 25 वर्सां भरतात. रुपया उत्सवी प्रवासाक अभिमान आणि अभिनंदन आणि दिनवासता. संचालन भास एक भासाभास. सूत्रसंचालन आणि भास हो विषय घेतनाच प्रश्नोत्तरीन भासाभास अशी मोख आमी दवरी येता. कालच्या सत्रान गोंयचे वडील सूत्रसंचालक नामनेचे रंगकर्मी डॉक्टर अजय वैद्य हांचे सत्र जालें. आवाज उच्चार ह्या संबंधान तंत्रशुद्ध मार्गदर्शन आमकां लाभलें. हांचे कडेन भाशेचो संबंध चड उच्चार आवाजा कडेन उरता. देखून सूत्रसंचालन आणि भास वेगळी काडूं नजो. तेच विशीं सूत्र घेवन आमी मुखार वचूं येता. कालच्या सत्रान डॉक्टर अजय वैद्य हांणी म्हणिल्लें, आमी अधिकृततेचो दावो करिना. अनुभवान जे आमी शिकले, निरीक्षणांनी आमी जे कितें पळयलें, कानांनी आयकतना घडले, वाचनान जे दिसले, तातूंतल्यान जो सराव आनी व्यासंग थोडो भोव केलो, तातूंतल्यान जें कितें मेळ्ळें तें तुमचे मुखार मांडपाचो प्रयत्न आसा. जण एकल्याक खंयची ना खंयची भास येताच. मायभास आसा, परिसर भास आसा, प्रादेशीक भास आसा, राष्ट्रभास आसा. त्या भायर सरावान शिकता, आवड म्हणून शिकता आनी वेगवेगळ्या गरजेंतल्यान आमी भासो आकलन करतात आनी भाशांचेर अभ्यास करून प्रभुत्वय मेळयतात. भासो आमकां सगळ्यो आयल्यो म्हणून सूत्रसंचालक म्हणून जी कलाकारी भास लागता, ती भास मुद्दाम आपुणूच जावन सैमीक रितीन निर्माण जायना. व्यवहारांत उलोवपाची भास ही कलात्मक सौंदर्याची भास जायना. ती शिकून, अभ्यासून, त्याचो व्यासंग करून, शब्दशक्ती पुजावन, ताचे ज्ञानार्जन अर्थार्जन एकवटावन आमी सूत्रसंचालनाची भास घडोवची पडटा. तिची मूस घडोवची पडटा, ती कमोवची पडटा. भाशीक सौंदर्याची थळा खंयची, प्रभावी शब्द कळा आपणा कडेन आसूंक जाय. ती शब्द, ती उतरां आमी खंयच्यान हाडप, ती पुजावन आपले कोटयेन कशी दवरप, खंयच्या वेळार खंयच्या उतरांचो उपेग आनी प्रयोग करप, खंय मेरेन तो प्रयोग करप आनी खंय मेरेन करप ना, कितलें उलोवप आनी कितलें उलोवप ना, हाचें संतुलन आनी तारतम्य
भाशीक सौंदर्याचोच भाग असता. अशा साबार तत्वांची जाणीव घेऊन भास केळोवपाचे कसब सूत्रसंचालकान पाळचे पडटा. सूत्रसंचालक विविधतेच्यो कार्यावळी फेस करता. एकाच निसर्गाची एकच प्रकृतीची कार्यावळ त्याच्या वाट्याक येतली अशें केन्ना नासता. विविधताय ही ताचे जिणेन सदांच ताका अणभवपाक मेळटा. विविध विशयांचे गिन्यान जो मेरेन तुजे कडेन ना, समज तरी आसूंक जाय. संगीत आसूं, कला आसूं, शिक्षण आसूं, शास्त्र आसूं, संशोधन आसूं, नृत्य आसूं, मात तरी त्या कलांच्या संदर्भांत थोडी भोव तरी माहिती आपल्या कडेन आसूंक जाय. जे वरवीं बुद्धीक आनी मनाक एक मूस निर्माण जाता, आत्मविश्वास निर्माण जाता. देखून विविध विशयांचे गिन्यान मेळोवन वाचन करप, ह्या वाचनांतल्यान भास घडटा, भाशेचेर प्रभुत्व वाडटा. बऱ्या बऱ्या दर्जेदार वक्त्यांची उलोवपां आयकुवप, दर्जेदार साहित्य वाचप, वेगळीवेगळी वाक्यां जर मदींच वाचतना मेळ्ळी, उतरां मेळ्ळी, ताची नोंद करून घेवप, आपली नोंदपटी वेगळी तरेन सांबाळप हो अभ्यासाचो भाग असता. सूत्रसंचालक आयलो आनी उलयत रावलो ती ताची सूत्रसंचालकाची भास काय तो मायकार आयिल्ल्या व्यक्तीची भास. मायकार येवपी व्यक्ती पेट्रोल पंपाचेर पेट्रोल घाल म्हणून उलयतना वेव्हारीक भाशेन उलयतना वेगळे तरेन उलयतलो. पूण ती व्यक्ती सूत्रसंचालक म्हणून एके भुमिकेन रिगून एका सोबीत सुंदर कार्यावळीचो आधारस्तंभ जावन प्रेक्षकां मुखार उबो आसता. तेन्ना ताका फाटीचो कोणो हो भाशीक कोणोच आसता. भाशेचे मणी मणी मेळून त्या सूत्रसंचालकाचो कणो निर्माण जाल्लो आसता. तो ताट कणोच ताका सूत्रसंचालक म्हणून आत्मविश्वास दिता, उत्स्फूर्ततायेचे चैतन्य दिता, बौद्धीक शुद्धता दिता. देखून दर्जेदार वक्त्यांची उलोवपां आयकुवप, टीव्ही माळेंतल्यो मुलाखती आयकुवप, साबार निवेदकां कडल्यान आमी शिकून घेवप आनी वाचनांतल्यान आपूण घडप, हे खातीर सूत्रसंचालकान सदां चौकस आसूंक जाय. चौफेर गिन्यानाचे आपूण गिन्यान मेळयतलो म्हणून धडपडीत आसूंक जाय. सूत्रसंचालन प्रक्रियेंतल्यान आमचे कडेन खुबशें गिन्यान मेळोवप जाता. स्वता कडेन एखाद्या विशयाचे भांडवल आसतकच हांवें सांगलां ते प्रमाण आत्मविश्वास वाडटा आनी जिबेवेले भाशेक एक पोक्त कांत मारूंक लागता. बुद्धी शुद्ध नासत, बौद्धीक वैचारीक शुद्धता नासत जाल्यार जीब अडखळटली. बौद्धीक शुद्धता येतली जाल्यार शब्दांचे, बऱ्या वाक्यांचे, बऱ्या उतरांचे चैतन्य बुद्धीक पयलींच मेळूंक जाय. ते भांडवल ताजे कडेन आसूंक जाय. त्या एटीएमांतल्यानूच तो मागीर बरी उतरां भायर काडूंक शकता. ताका लागून हार्ड वर्क हो पयलीं आसचो पडटा, तेंच ताजें एटीएम कार्ड जाता. अशा तरेन भाशीक प्रभुत्व, शाब्दीक संचयन आमी जो मेरेन करना, शब्द उतरांची पुजावणी आमी जो मेरेन करना, तो मेरेन आपले जिवेवेले भाशेक बळाय येना, घटाय येना. शब्दांची तांक, धार, मोवाळाय उच्चारणांतल्यान, भास वापरपाचे पट्टेवेल्यान, भाशेच्या आरोह अवरोहांतल्यान नाद अर्थ निर्माण जाता. भास म्हणजे फक्त तोंडांतल्यान वाफ उक्ती करप, तशी उतरां काडप न्हय. आरोह अवरोहाची म्हणून आपली अशी एक भास आसता.
शब्दांचे नाद येताच पण ताका अर्थाचो म्हणून एक अलंकार असता. तो अलंकार, अर्थाचो अलंकार सूत्रसंचालकान बरे तरेन पयलींच अभ्यासपाचो पडटा. एकदा गैरसमजुतीन एका शब्दाचो अर्थ हो आसतलो अशें म्हणून आमी ताचो वापर करता, पूण तो घडये केन्ना केन्ना चुकीचो असता. आणि चुकीचो अर्थ गैरसमजुतीन तकलेन बाळगिल्ल्या कारणान आमी कार्यावळीन केन्ना केन्ना परिणाम करपाक मोटवे पडटा. देखून शब्दांचो उच्चार पक्को करपा खातीर रियाज जावप, ते विशीं काल डॉक्टर अजय वैद्य हांणी सारकें सांगलां. पूण शब्दांक एक अर्थ असता, त्या अर्थाचे अलंकार असता, हाची खात्री जाणकारा कडल्यान करून घेवप. आपूण स्वता वेगवेगळ्या व्यासंगांतल्यान ती पक्की करून घेवप, तेन्ना सूत्रसंचालकाची जिबेवयली भास बरी जाता. शब्दांची ताक, मोवाळाय, उच्चारण शक्ती, भास वापरपाचे पट्टेंतले आरोह अवरोहांतले गणित, हे सगळें भाशेचें सामर्थ्य थारता. आमी केन्ना केन्ना म्हणटा गांवठी भाशेन, तुजें हाचे बेगीन बरें जावं, हाका अर्थ वेगळो आसा. तुजें बरें जावं हाका अर्थ वेगळो आसा. शब्द तेच, पूण टोन पळयात. म्हणटकच भास कळ्ळी म्हणून सूत्रसंचालकाक जाय ती भास मळ्ळी, उमळ निर्माण करपी भास घडली अशें जायना. तकली दुखता, तकली उसळटा अशी उतरां आसा. पूण भास आमकां निकती कळटकच तूं तकलेन सारकी ना, तूं तकलेन सारको ना अशें म्हणप जाता. म्हणजे तकली म्हणजे दुखता, तुका कितें तरी दुखणें आसा अशें म्हणपाचें आसा. पूण नवी नवी भास कळटकीच आमी तूं अशें जर म्हटलें तूं तकलेन सारकी ना, तर तो अर्थ लागना. तकलीच येता, सारकी ना अशेंय म्हणूं येता, पूण अर्थाचो अलंकार जायना, अर्थाचो विपरीत परिणाम जाता. हे बाबतीन कटाक्ष बाळगुवप सूत्रसंचालक म्हणून आमचें कर्तव्य आसता. शब्द परिणामाक साधना आसा, ताका लागून नोंद वही म्हणटा ती जायच. परत परत आपलोच आवाज रेकॉर्ड करपाच्या साधना आयल्या. शब्द उच्चार, भाशेंतली वाक्यां आपुणूच वाचप मुद्दाम आनी ते रेकॉर्ड करप, रेकॉर्ड करून परत आयकुवप. ते आयकल्या उपरांत, कानान आयकल्या उपरांत तुका कळटा आपलो अंदाज, अदमास, आपली जीब, आपले दांत, आपले ओठ कितले उगडे जाल्या, खंय आपूण चुकता, उच्चार कशे जाता, आनी आपल्या आवाजान तो शब्द कशे स्वर श्वासाचो वापर करून भायर व्यक्त करतकच कितले सोबीत दिसता, ती भास कितली फुलता हें कळटा. देखून रेकॉर्डिंगची साधना आजकाल आयल्या, ताजो वापर आमी बरे तरेन करूंक शकता. हांव परस आमी ह्या शब्दाक सूत्रसंचालकाचे जिणेंत चड म्हत्व. तो भौसाचो प्रतिनिधी, गरजेचो प्रतिनिधी, दर्दी रसिकांचो प्रतिनिधी, प्रेक्षकांचो प्रतिनिधी. देखून हांव म्हणचे परस आमी ह्या शब्दांतल्यानूच ताची सुरवात जाता. जायते तरेचे शब्द आसतात. समानार्थी शब्द, विरुद्धार्थी शब्द, पर्यायी शब्द, सूचक शब्द अशे साबार शब्दांचे प्रकार आनी तरा आमी अभ्यास करून दवरपाक गरजेचें आसता. पर्यायी शब्द तर आमचे कडेन खूब आसचे पडटा. ते नोंद करून डिक्शनरीचो आदार घेवन, कोशांचो आदार घेवन, वेगवेगळ्या निरीक्षणाचो आदार घेवन आमी आमचो तो शब्द संचय आमचे कडेन दवरपाक जाय. देखून हांव म्हणटा समानार्थी शब्द, विरुद्धार्थी शब्द, मागीर पर्यायी शब्द, सूचक शब्द, अलंकारीक शब्द. हांव उतरांय म्हणूंक शकता, हांव शब्दच म्हणटा हांगा. अशे तरेन उतरांची धिटाय आपुणूच स्वता करून घेवप आनी उतरांच्या आदारान आपली भास घडोवप, हें अशे तरेन आमी करपाक शकता. मानव बुद्धीक अणभवाची अनुभूती दिवपाचें कसब आनी संवय जाल्या. तो अणभव तो आपल्या वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान उक्ते करता. चित्रकार चित्रायता,
पावस हो विषय जर घेतलो आणि पावसाळी वातावरण हो विषय घेतलो आणि पावस अशें म्हटलें जाल्यार चित्रकार चित्रायता पावस, रंग, रेगो, अवकाश हांचे तो गणित मांडटा. कवी काव्यांत हाडटा, कथाकार वर्णनांत हाडटा, निवेदक निवेदनाची सोबीतकाय वाडोवपा खातीर तशें वातावरण निर्माण करपा खातीर उतरांतल्यान तें चित्र निर्माण करता आनी निखळ चित्र निर्माण करिना. उतरांतल्यान नादांतल्यान तो एक तरेची संगीतमयता निर्माण करता आनी तें वातावरण दोळ्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करता, त्या मुशींत व्हरपाचो प्रयत्न करता आनी कार्यावळीचो एक टोन सेटअप करता. देखून मानवी बुद्धीचो आविष्कार आनी चमत्कार साबार निवेदकाच्या निवेदनांतल्यान आमकां दिसला, सूत्रसंचालकांच्या सूत्रसंचालनांतल्यान दिसला. आजकाल ऑर्केस्ट्राचे नवी रुपां आयल्या. एका वेळार ऑर्केस्ट्रान निवेदक आपले गाण्याचे निवेदन करतालो, गाण्या पुरतो अभ्यास करतालो. ऑर्केस्ट्रा, हिंदी ऑर्केस्ट्रा खास करून हांव रिस्पेक्ट करता, तेय कलाकारूय ताणेंय बीन सुंदर रितीन निवेदनां केल्यात, बरे तरेन तो काळ जागयला. मुखार मुखार आतां काळ बदलला. आज आमी वेगवेगळेच कॉन्सेप्ट काडल्या कार्यावळींचे. कवी कट्टा, कवी संमेलनां, आयुश्यावर बोलू काय सारकिल्ले प्रोग्राम, संगीत आनी काव्य हांचो मिलाप आशिल्ले कार्यावळी, चित्रकला आनी कविता हांचो मिलाप आशिल्ल्यो कार्यावळी, अशे तरेच्यो कार्यावळी सुद्दां आज संगीताचो, ऑर्केस्ट्राचो वापर करून जावपाक लागल्या. देखून निवेदन ह्या उतराचें कॉनोटेशनूय आज बदलूंक लागलां. निवेदन निखळ निवेदन उरूंक ना, तें त्या कार्यावळीचें सूत्र संचलन करपी म्हणून एक वेगळो ताका एक रुबाब निर्माण जाल्लो आसा. म्हणूनच भाशण करूंक आपूण मुखार सरला अशें सूत्रसंचालकान धरचें न्हय. तें मागीर निवेदन आसूं, सूत्रसंचलन आसूं. समर्पक निवेदनांतल्यान थोड्या उतरांचो वापर करून प्रभाव निर्माण करप, हें स्वीटनेस, ही ब्युटी ताणें सांबाळची पडटा. अल्पाक्षरीची अभिव्यक्ती बऱ्या सूत्रसंचालकाची खाशेली अशी प्रकृती जाता. सुंदर शब्दांचो मेळ, थोड्या भितरूच परिणाम करपी मेळ, ताजी अभिव्यक्ती, ती अभिव्यक्ती ताचें स्वताचें सूत्रसंचालक म्हणून व्यक्तिमत्व उबें करता. निवेदकाची भास सांगल्या ते प्रमाण आयकून घडटा, पूण कान उक्ते दवरचे पडटा, मन उक्ते दवरचे पडटा. कान उक्ते धरून शब्द आयकले आनी मन उक्ते दवरले ना आनी ताचो अर्थाचो आकलन केलें ना जाल्यार त्या शब्दां पासून तुमकां जें वाक्य घडोवपाचें आसा तें वाक्य मुखार घडोवपा खातीर अडचण येवंक शकता. म्हणटकच निवेदनाची जी भास घडटा ती आयकून घडटा, ती कान आनी मन उक्ते दवरून करपाक जाय. वाचून घडटना आमी दोळे उक्ते दवरूनच वाचतात, पूण वाचून घडटना सुद्दां शब्द वाचता वाचता आमी रावून ताजेर थोडेशें चिंतन करपाक जाय. हो शब्द लेखकान हांगा कित्याक हाडला, हें उतर कवीन कित्याक हाडलां. जर ताजें कितें तरी इंटेन्शन आसा, हें उतर त्या काव्य पंक्तीन घालपाचें, ताचें कितें तरी एक हेतू आसा, हें उतर त्या काव्यावळीन घालपाचें, जाल्यार तो हेतू अंडरग्रावंड आसता, तो दिसना, तो जाणून घेवचो पडटा. एखादो शब्द कवी आपल्या काव्यान घेता जाल्यार तो कित्याक घेता हाचो आमी जर बारीकसाणेन अभ्यास केलो, ताजेर थोडें चिंतन केलें जाल्यार आमी जेन्ना आमची भास सूत्रसंचालन वापरतले तेन्ना तो हेतू खंय तरी आमकां आदाराक पावता. थोडोसो हो घरा कडेन रावून हो थोडो सराव करचो पडटा. तसो केलो जाल्यार खरेंच खूब आपली स्वताची सूत्रसंचालकाची भास म्हणून जी घडपाची आसता ती घडपाक
आधार जाता. सांगला त्या प्रमाण हे सगळें जर आमी केलें जाल्यार तो आमचो रियाज जाता. संगीतकार, गायक, वादक आपलो रियाज करत असता. वरांची वरां बसून शिकिल्ल्याच गजालीचो सराव करून करून परत परत घडत असता, वाडत असता. तसो सूत्रसंचालकाची भास घडपाक जाय म्हणून आमचो वाचनाचो रियाज चालूच आसपाक जाय. आयकुपाचो रियाज चालूच आसपाक जाय. आयकून जाल्या उपरांत आनी वाचून जाल्या उपरांत आमी ताजेर मंथन चिंतन चालूच आसपाक जाय आमचें. जे वरवीं आमी आमचो ड्राफ्ट तयार करता, आमी आमच्या संचालन जावं निवेदन करता आसतना खंयचे कार्यावळीक खंयचे उतरां वापरतलीं, खंयची वाक्यां वापरतले हाजी एक मांडावळ करता तेन्ना हो सगळो रियाज तुमकां आपुणूच धांवून येता तुमच्या अडीअडचणीक. हो म्हजो अनुभव. वाचलें, मनन केलें, चिंतन केलें, खंय ना खंय कार्यावळीचो जो संदर्भ लागता तो संदर्भ आनी आमी मुखार येवन पावता. देखून हो रियाज घडप खूब गरजेचें अशें दिसता. हे खातीर सूत्रसंचालकान जागृत आसूंक जाय, संवेदनशील आसूंक जाय. निवेदकाच्या ओठाच्या कुळागरांत सुंदर समर्पक उतरांचे आगर निर्माण जावचे आणि तातूंतल्यानूच नवी सूत्रसंचालक आविश्काराची रसनिश्पत्ती जावची. हे खातीर मुळाव्या पांवड्यार भास बरे तरेन केळोवची म्हणून आमचो रियाज जावचो, हो प्रयत्न आमी करपाक जाय. सांगला त्या प्रमाण निरीक्षणां, व्यासंग, रियाज हातल्यानूच ही मशागत जाता. ही मशागत जावची गरज आसता तेन्ना खऱ्या अर्थान मूस घडटा. शब्दांचें प्रभुत्व पकड येतकच बुद्दींतल्यान ल्हाव्यो फुलच्यो तशी उतरां फुलतात. नकळत दोळ्यांतले भाव टवटवीत जातात. उत्स्फूर्ततेक धार चडटा. पूण धार चडप म्हणजे आकांताळो भार चडप जावंक जायना. ती धार मोवाची आसूंक जाय. भार आयिल्ल्या घसघशाची जावंक जायना. कारण सूत्रसंचालनाच्या भुमिकेक आमी बसल्यात, उबे रावल्यात हाची जाणीव आमकां आसपाक जाय. पूण एक धार चडप म्हणल्यार भार येवप ना. कार्यावळीचें संतुलन बिगडूंक दिवप ना हाची काळजी, हाची जतनाय आमकां सरळ घेवचीच पडटा. सगळें एकेच पावटीन उसपून उडोवचें नासता तुमचे कडेन आसा म्हणून. चला आमी भरपूर वाचलें, भरपूर आयकलें आनी इतलो मसालो तयार केला आतां म्हाका एक कार्यावळ मेळ्ळ्या सूत्रसंचालन करपाची. चला सगळें एकेच पावटीन उसपून उडोवप नासता आसा म्हणून. ताचो संदर्भ लागता काय ना हें आमकां पळोवचें पडटा. आमी केन्ना केन्ना होलसेलर जातात भाशेचे बाबतींत, उलोवपाचे बाबतींत. आमी होलसेलर जावप ना, आमी रिटेलान इल्लें दिवपाचें आसता. तें आमचें काम आसता. कार्यावळीक आयोजक म्हणून आसा, मानेस्त उलोवपी म्हणून आसतात, प्रेक्षक म्हणून आसतात. सगळ्यांची म्हणून सहनशक्ती आसता. सगळ्यांचे म्हणून आपापलो वेळ दिल्लो आसता प्रत्येक कामाक. त्या सगळ्यांचें भान दवरून शिल्प उबें करप हें सूत्रसंचालकाचें काम आसता. आनी सूत्रसंचालक मुखार आयलो सूत्रसंचालकाचे भुमिकेंतल्यान जाल्यार पयलें कितें वापरता तो माध्यम? शब्द, भाशा. ही भाशा कितली वापरप, कशी वापरप, कितली समर्पक वापरप हेंच सूत्रसंचालकाचें पयलें कर्तव्य आसता. ते बाबतींत ताची नमळाय आसूंक जाय. म्हणून हांव म्हणटा होलसेलर जावप ना ते बाबतींत. आसा म्हणून उसपून काडप ना. खूब कार्यावळी आसतल्यो, खूब अश्यो संदी येतल्यो. त्या वेळार शिकिल्ले सवरिल्ल्यो गजाली हळू आमी दिवपाक जाता. पूण कार्यावळीक पोक्त रितीन लागता, दिसता ताका ती जमता, त्याच कार्यावळीक थंयच जमता,
जाल्यार आमी ते वापरपाक शकता. अनुभूतीच्या कलात्मक जाणीवेंतल्यान निवेदक सदांच सूत्रसंचालकाचे काम करता. भाशेच्या अभिव्यक्तीच्या माध्यमांतल्यान तो प्रेक्षकांक घेरता, आयकुप्यांक घेरता आणि आयोजकांनी जी थारायल्ली फास्की आसा ती फास्की सजयत ती फास्की घटमूट दवरता, शाबूत दवरता. एक बरो बॅलन्स, बरें संतुलन ताका सांबाळचें आसता. देखून ताणें पॉज खंय घेवप हें ठरोवचें पडटा. पॉज ही बीन एक भाशाच. उलयता उलयता मदीं थांबप ही भी मनी भाशाच. खामोशियों की भी अपनी आवाज होती है. शांतीपणाक सुद्दां आपला आवाज असता, अर्थ असता. सूत्रसंचालक जे संदर्भ घेऊन मुखार मुखार येता आणि पॉज घेता ते पॉज कितले भांगराळे असतात. तातूंत खूप अर्थ भरिल्लो असता. खरो मुरिल्लो सूत्रसंचालक पॉज ही बरी भास म्हणून वापरता. देखून सूत्रसंचालक हो हे कार्यावळीचो चवथो खांबो अशें हांव मानता. आयोजकांचो एक खांबो, प्रेक्षकांचो एक खांबो, मानेस्त माचयेर बसल्या तांचो एक खांबो आणि सूत्रसंचालक स्वता एक खांबो. अशा 4 खांब्याचेर भाशेच्या माध्यमांतल्यान तोरणां चडोवप, पताका चडोवप आणि उत्कृश्ट मंडप उबो करप हें सूत्रसंचालकाचें काम आसता. हे जालें खांब्यांचे बाबतींत. पूण कार्यावळीचेर आयोजकांचो दोळो आसता, प्रेक्षकांचो दोळो आसता. हो दोळो कोणाचो, कोणाचेर? तातूंत तिसरो दोळो आसता तो सूत्रसंचालकाचो. हो दोळो आयोजकांचे नदरेन कार्यावळीचें विजन पळयता, मानेस्तांचे नदरेन अपेक्षांचें विजन पळयता, प्रेक्षकांचे नदरेन अपेक्षांचें विजन पळयता. देखून तो स्वता एक दोळो आसता. सगळ्यांचे नदरेन पळोवपी तो एक दोळो आसता. त्या दोळ्यांतली भास केन्ना फुलता तेन्ना जिबेर गरज ती भास आनी उतरां येता तेन्ना. समर्पक आणि संयुक्तीक पोषक अशा उतरांचो वापर सुंदर रितीन चलिल्ले कार्यावळीक मेळप आनी मेळोवन दिवप हें सूत्रसंचालकाचें भाशेचो कलाकार म्हणून कर्तव्य निभावप गरजेचें आसता. हांव केन्ना केन्ना म्हणटा, म्हाका दिसता आमी सूत्रसंचालकाचे बाबतींत आयकता आनी बरें जालें आं म्हणटा एका उतरान मतात. हे कार्यावळीचे निमतान एक सूत्र हांव सोडूंक सोदतां. नाटकाची समीक्षा जाता, संगीत कार्यावळीची समीक्षा जाता, बरें गीत आयलें, साहित्य आयलें समीक्षा जाता, आस्वादन जाता. बरें निवेदनाचें सुद्दां आस्वादन आनी समीक्षा पेपरांतल्यान येवंक जाय. तातूंत भास ताणें कशी वापरली हाचेर तो चडांत चड उलोवंक पावतलो. ताणें एखाद्या कवीचें कवन वापरलें, एखाद्या लेखकाची वळ वापरली जाल्यार ती कशी संयुक्तीक रितीन वापरली हाचेरूय बी तो भाशण मांडटलो, मुद्दे मांडटलो. जे वरवीं सूत्रसंचालन संस्कृती आतां जी वाडपाक लागल्या, म्हणजे ताजेर विचार करपाची संस्कृती. सूत्रसंचालक सूत्रसंचालन करताले, पूण सूत्रसंचालन ह्या माध्यमाचेर, हे कलेचेर विचार करप, समीक्षा करप. आयज आतां आमी सूत्र सप्तक घडयता. फाटले खेपेक रुपाचारी हाणेंय बी निवेदनाचेर सूत्र सप्तक घडयल्लें. अशें जें आमी घडयतात म्हणजे आमी कितें, आमी गांभिर्यान ताजेर चर्चा करतात. हांव ह्या निमतान अशें म्हाका म्हणून दिसता की आमी ताजी समीक्षा करची आनी अशें समीक्षेकूय बीन सूत्रसंचालनाचें निर्माण जावचें. सूत्रसंचालक कार्य संचालन करता.
कार्य चलयता, कार्यावळीची मांडावळ करता, सजयता. सजोवच्या आदी तो कितें तरी शिजयता. उतर मनान शिजले बगर पानार वाडचें न्हय, अशें डॉक्टर कवी मनोहरराय सरदेसाय हांणी म्हणून दवरला. बरोबर. म्हणटकच सूत्रसंचालक हो उत्स्फूर्तपणान लायव्ह वता. सदांच तो लायव्ह आसता, तो रेकॉर्डेड नासता. रेकॉर्डेड आसता टीव्ही खातीर, त्या माध्यमा खातीर, पूण उक्त्या कार्यावळी खातीर सदांच तो लायव्ह आसता. उत्स्फूर्तपणान तो उलयता, पूण बेश्टो उलयना. तो पयलीं कितें तरी शिजयता, म्हणूनच तो कार्यावळ सजयता आनी देखूनच एक एक कार्यावळ तो गाजयता. आतां गाजयता खंयच्या अर्थान? कारण सबंद कार्यावळीची सोबीतकाय जी आसा, सौंदर्य आसा, जैत जा, यश आसा, त्या यशान उजवा दरवळची तशें सूत्रसंचालकाची याद दरवळत रावता. तशे तरेन ताची भास येवची आनी भाशेचो वापर येवचो. कितले उलोवचे न्हय, कशें उलोवचे न्हय, हाचे सगळें रसायन तो थंय दाखयता. देखून भास वापरपाचें व्याकरण, हांव व्याकरण म्हणटा आसतना लिंग, वचन, काळ म्हणना, तें जायच. भाशा प्रभुत्वा भितर तें जायच. व्याकरण, भाशीक व्याकरण, भाशा शास्त्रांतलें व्याकरण जायच. पूण सूत्रसंचालकाची भास वापरपाची, केन्ना कितें वापरपाची, खंयची उतरां वापरपाचें, हें व्याकरण म्हणटा. जशें एक गीत बरयलें की ताका चाल कशी लावची, हाजें एक व्याकरण आसता. कॅनवास मुखार दवरलो की रंग, पोत खंयचे वापरचे, अवकाश कितलो दवरचो आनी चित्र कशें उबें करचें, हाचें एक स्वताचें व्याकरण आसता. तशी सूत्रसंचालकान आपली भास कशी वापरची हाचें एक व्याकरण आसता. हें व्याकरण आमी अशें ह्या व्यासंगांतल्यान, वाचनांतल्यान, निरीक्षणांतल्यान, अनुभवांतल्यान आनी गुरू मार्गदर्शकांच्या मार्गदर्शनांतल्यान समजून घेवंक जाय, शिकून घेवंक जाय. सूत्रसंचालका मुखार सूत्रसंचालक उलयता तेन्ना आयोजक, माचयेवले मानेस्त, मुखार बशिल्ले सगळेच प्रेक्षक असतात. त्या सगळ्यांक सांबाळून तो कार्य फळादीक करप ही जोखीम घेवन आसता. आमी केन्ना केन्ना रसिक प्रेक्षकांनो म्हणटा तेन्ना तातूंत रस आसता. रसीक प्रेक्षक म्हणटा ते रसज्ञ केन्ना जातले? जेन्ना सूत्रसंचालक तांकां त्या रसा मेरेन व्हरतलो तेन्ना. सूत्रसंचालक तांकां रसा मेरेन व्हरना, रस निर्माण करना जाल्यार रसीक प्रेक्षकांक आमी रसीक प्रेक्षक हो जावं रसीक प्रेक्षकांनो अशी टिपिकल उतरां वापरून फक्त फॉर्मेलिटी केल्ल्या भशेन जातले. आमकां ही फॉर्मेलिटी करपाची नासता. देखून मनांतल्यो भावना, संवेदना जागोवपाचें काम सूत्रसंचालक करता. ते तो भाशेच्या माध्यमांतल्यान करता, उतरांच्या माध्यमांतल्यान करता. देखून उतरांचो संचय, योग्य तो संचय आपल्या कडेन आसप, उतरांचो पुंजो, योग्य तो पुंजो आपल्या कडेन आसप, हें सूत्रसंचालकाक खरें भांडवल आसता. सूत्रसंचालक आपले खुबीदार शैलींत, पद्दतीन आपलें सूत्रसंचालन करत आसता. ताचे ऑडिट प्रेक्षक करता, आयोजक करता, मानेस्त करता. पूण कांय लोक ते ऑडिटान कितें निरीक्षणां आयल्या ती सांगिना. पूण परत एकदां हांव म्हणटा, हें ऑडिट जावपाची गरज आसता. हें ऑडिटर करच्या पयलीं स्वताच आपूण जावचो पडटा. ऑडिटर जावच्या पयलीं आपूण एडिटर जावचो पडटा. आपली उतरां, आपली भास, आपली स्क्रिप्ट एडिट खंय करप, संपादन खंय करप, हाजें गणीत ताणें स्वता करचें आसता. आपल्या कडेन कितें उणें पडटा, खंयची उतरां उणी पडटा, ताका लागून पर्यायी शब्द खंयचे आसता, खंयच्या कोशांचो अभ्यास करचो, हें आमी अभ्यासान व्यासंगान
समजून घेवचें पडटा, शाणे जावन घेवचें पडटा. एक माळ गुंतपाचें काम, एकठांय करपाचें काम सूत्रसंचालक करता भाशेच्या माध्यमांतल्यान. आनी आटाप सगळो आटापून घेता. सूत्रसंचालकाची भास हें खणखणीत चलन आसता. तें चलन कशें चलचें, करन्सी कशी ती चलची, त्या देखून वाचक जसो जावचो, व्यासंगी निरीक्षक जसो जावचो, तसो लेखन सरावूय बीन आमी थोडोसो करपाक जाय. वक्तव्य सरावूय आमी करपाक जाय. उलोवपाचो सरावूय आमी फक्त माचयेर न्हय, पयलीं करपाक जाय. तो रियाज आमी करपाक जाय. तेन्ना उतरां सूत्रसंचालकाचें उतर हें चलन कशें मुखार वतलें. हें सूत्र आमी सांबाळपाक गरज आसा. सूत्रसंचालक आयोजकांचो, मानेस्तांचो, सगळ्यांचो संच सांबाळटा. संवाद, वाचा, वाणी ह्या घटकांचेर सूत्रसंचालकाचो चड भार आसता. वाणी प्रभावी, वाचा परिणामी, हातल्यान संवादाची निर्मिती, निवेदन, संप्रेषण प्रभावी ठरता. मवाळ वाणी उत्कट शब्दफेक, अलंकारीक, चमत्कृती निर्माण करपी शब्द, प्रसंगानुरूप येवप, हें तारतम्य ताका कटाक्षान पाळचें पडटा. सूत्रसंचालकाची भास आनी शैली हो ते कार्यावळीचो कायम स्वर आसता. हो स्वर मेळोवन दिवप सूत्रसंचालकाक शब्दांच्या माध्यमाचेर घटायेचेर करचें पडटा. सूत्रसंचालकाची शारिरीक भास म्हणून एक आसता. शब्दूच उलयले, पॉज घेतली, सांगले न्ही पॉजीन सुद्दां भास आसता म्हणून. तशी सूत्रसंचालक जे नदरेन दोळे, ओठावेले हास्य, हातवारे, बॉडी लँग्वेज हाचो वापर करता, ती बी ताची एक देहबोली आसता. ही देहबोली कितली सात्वीक आसूंक जाय. जिबेर उतरां आसतना त्या जिबेवेल्या उतरांचें रिफ्लेक्शन त्या चेहऱ्याचेर कशें येतलें, ती भास पुरक जावंक जाय. देहबोली आनी शब्दबोली पुरक जावंक जाय एकमेकाक. ती बी निवेदनाची भास आसता, सूत्रसंचालकाची भास आसता. वाडदिसाचें निवेदन, ताजी एक वेगळी भाशा शैली आसतली, शब्दशैली वेगळी आसतली, तशी देहबोली वेगळी आसतली. वाडदिसाच्या कार्यावळीक एक संगीत कार्यावळी, बैठी कार्यावळ आसा जाल्यार ताची देहबोली, ताची भासबोली, शब्दबोली वेगळी आसतली. आनी एक दुखद अशी शोक सभा भरल्या जाल्यार शोक सभेंतली देहबोली कशी आसतली, शोक सभेंतली उतरां खंयची आसतली, शोक सभे खातीर कितलें मौन, कितली उतरां आसतली, कितली उतरां आसची ना, ह्या सगळ्यांचे देहबोली म्हणल्यार बॉडी लँग्वेज, ताजी परगटावणी, अभिव्यक्ती आनी वठावेल्या जिबेवेल्या उतरांची अभिव्यक्ती हांचे रसायण जुळून हाडप हे भाशेचो शिल्पकार म्हणून सूत्रसंचालकाक करचें पडटा. बरो भाशेचो शिल्पकार कार्यावळीचें शिल्प बरे तरेन कोरात्ता. देखून बरो शिल्पकार एक शेणे घेवन फातराचेर मारता हातोडेन आनी कचरो तितलो भायर उडयता आनी जें गरज आशिल्लें तितलेंच थंय दवरता, ताजें शिल्प तयार जाता. देखून आमच्या वाठार एखादी नडणी जर वाडटा आसत जाल्यार नडणी काडून उडोवंक जाय. तेन्नाच वाठाच्या शेतांत बरी कणसां फुलतली. ती कणसां फुलोवपाक सांगला त्या प्रमाण व्यासंग, वाचन, निरीक्षण, श्रवण ह्या सगळ्या गजालींचो आदार घेवचो पडटा. गव्हर्नर येता तेन्ना, प्रधानमंत्री येता आनी व्हडले व्हडले VIP येता, तेन्ना टायम टू टायम, मिनीट टू मिनीट कार्यक्रम आसता. त्या वेळार तर कसब खूब आसता.
थोड्याच उतरांनी आपूण निवेदक सूत्रसंचालक म्हणून भुमिकाय बी ती दवरची पडटा आणि कार्यावळीचो डौलूय सांबाळचो पडटा, गांभीर्यूय सांबाळचें पडटा. म्हणटकच वास, अत्तराचो वास येता पळयात. तो अत्तराचो वास बाटलीभर आंगार रकयलो म्हणून चलना. खेम्यान सुद्धा जो वास असता तो घमघमता. हे निसर्गाचे तत्व. मीठ रूच हाडटा म्हणून ताटभर शितायतलें मीठ खायना आमी. हे रुचीच्या सौंदर्याचे आणि रसायनातले तत्व. तशी शब्द खूप सुंदर आसात. आपल्या कडेन भरपूर सामके स्टॉक आसा, वाक्यांची वाक्य आपल्या कडेन आसा. म्हणून थंय खंय वापरप म्हणजे तारतम्य सांबाळिना जाल्यार कार्यावळीचो विस्को जाता आणि सूत्रसंचालक म्हणून आमी अन्याय करता स्वताचेरूय बीन आणि ह्या कलेचेरूय बीन. आमी न्याय दिवपाक जाय आमचे कलेक. सूत्रसंचालक म्हणून आमी न्याय दिवपाक जाय आमचे कलेक. चुकता, केन्ना केन्ना चुकता आसत, पूण ती चूक परत परत करप बरें न्ही. चुकप चूक न्हय, चुकिल्ली चूक परत परत करप ही व्हडली चूक. आणि ती चूक करनासतना आमी नडणी काडत रावप आणि बरे तरेन मळ उक्तें करप हें आमचें काम आसता. देखून चुको जावंक आमी दिवंक फावना. नाद, हेळे ह्या उतरांचेर आमी लागशिल्लेपण दवरूंक जाय. केन्ना केन्ना इंग्लिशीन बरयल्लीं उतरां वाचता आसतना आमकां ताजो प्रोनाउन्सिएशन कशें करचें, उच्चार कशें करचें कळना. हांव आमच्या मित्राचें एक नांव घेता, राजेंद्र तालक. इंग्लिशीन तें बरयतना राजेंद्र तलाक जाता. असो गोंदळ सूत्रसंचालकाच्या बाबतींत खूब जाता. कारण कितलेशेच अनवळखी मनीस त्या व्यासपिठार बशिल्ले आसतात, तांची पयलीच खेपेक नांवां आयकल्लीं आसता. देखून तोय बीन एक भाशेचो भाग जाता. आमचे गुरू प्रकाश थळी केन्नाय आमकां सांगताले, आपले इंग्लिशीन नांव जेन्ना आपूण बरयता तेन्ना जाण जाल्ले लोक आपल्याक प्रकाश थळी म्हणटा, पूण वळखनाशिल्ले थाली म्हणटा. आनी आपूण हांसतालो आनी आमकां तो बरे तरेन टिप्स दितालो. हांव तीच याद हांगा करता. नांवाचे बाबतींतूच न्हय, नवें उतर कशें तरेन उच्चार करचो हाचो सराव आमी पयलीं करपाक जाय. जाणकारा कडल्यान समजून घेवंक जाय, आयकून तो निर्माण करून घेवंक जाय. तातूंतल्यान आमची जिबेवयली भास बरे तरेन फुलपाक शकता. कांय वेळा आनी एक गोंदळ जाता. तो गोंदळ असो, वळखीची उतरां जिबेर कानार बशिल्लीं आसता आनी सबकॉन्शियस मायंडान केन्ना केन्ना टाक करून तें उतर येता. पूर्णानंद च्यारी हें उतर जाणें सदां आयकलां तो च्यारी म्हणटा, पूण चार्ली आयकलां तो पूर्णानंद चार्ली करून मोकळो जाता. तें सबकॉन्शियस मायंडान जाता आनी थंय सगळो रसभंग जाता. भास आनी उतरां ही केळयतना ही जाणीवो आमकां दवरच्यो पडटा. जिबेर कायम स्वरुपान फिक्स डिपॉझिटाक बशिल्ले उच्चार केन्ना केन्ना आमकां मातशें कुशीन दवरून परत नवीं उतरां फिक्स डिपॉझिटाक घालची पडटा उच्चारा सकट. भाशेच्या अभ्यासांत हेंय बी एक गणीत आमकां सांबाळचें पडटा. बऱ्या बऱ्या विचारवंतांचे सुविचारांचे संदर्भ कार्यावळीक जुळोवन हाडप कौशल्या निवेदकांचे काम आसता. ते खातीर वाचन जाय, अभ्यासवृत्ती जाय, जागृत दवरून बरें वाचन, दर्जेदार वाचन करूंक जाय. हें हांव परत परत सांगत आयलां. रविंद्रनाथ टागोरांचें एक वाक्य आसा, 3 गोष्टी दीत रावच्यो, एक मान, एक दान आणि ज्ञान. आता हें वाक्य खंयच्याय कार्यावळीक कशेय तरेन तुमी लावंक शकता. मानेस्त उलयता, टायम दिता, वेळेचें दान दिता, मान दिता आमी ताका, तोय आमकां मान दिता.
आणि गिन्यानूय मेळटा आमकां तांच्या उलोवपांतल्यान. अशी काय सुविचारांतली वाक्यां, कविता, कवितेंतले उतारे, वाक्यां आमी आमच्या संग्रहात दवरूंक जाय. तांची नांवां घेवन, त्या कवींची, लेखकांची नांवां घेवन आमी आमचें वक्तव्य त्या फुटपट्टेन आणि त्या कार्यावळीच्या एकंदरीत हासकेन आमच्या विचारां सकट, आमच्या शब्दां सकट बांदून घेवंक जाय. हाडली आणि प्रत्येकाची कविता रकयली म्हणून आमी सूत्रसंचालक जावचे ना. सूत्रसंचालक खंयचे कविता वापरता ताचो समर्पक आणि संयुक्तीक पोषक असो संदर्भ भितर मिक्स करून, मिस्तुरात करून मुखार व्हरपाक जाय. तो रस भितर केन्ना पर्क्युलेट जालो तो कळपाकूच जायना. अशे तरेन आमी कांय कविता, कांय उतारे वापरूंक शकता. जायत्यो गजाली उतारांतल्यो आसा, शब्दांतल्यो आसा, निवेदनांतल्यो आसा. तर निवेदक हो टोन सेटअप करता, मायंड सेटअप करता, कार्यावळीचो ट्यून सेटअप करता आणि हे सगळें करपा फाटल्यान ताज्या फाटीचो कोण आसता तर मणी उतरांचे मणी मेळून जोडिल्ली भाशेचो कोणो आसता. देखून आमी प्रेक्षकांच्यो वेदना, प्रेक्षकांच्यो संवेदना, तांची स्पंदना, तांचे पल्स वळखूंक जाय. आयोजकांचे पल्स वळखूंक जाय, मानेस्तांचे पल्स वळखूंक जाय आणि भाशेची डिग्री कितली आसची, ताजे अलंकार कितले मेरेन आसचे हें सांबाळपाक जाय. टू मेनी एडजेक्टिव्स स्पॉयल्स दी नाउन अशें वॉल्टेर म्हणटालो. अशें हांवें म्हटलें. समजा चड विशेशणां नांव बदनाम करता, पण निवेदकान आपल्या कडेन खूब विशेशणां आसा, समानार्थी शब्द आपूण खूब वेंचून काडल्या म्हणून भरपूर विशेशणां वापरून नांव घेवप ना. म्हणजे कितें, आतां एक मानेस्त आसा, समाजप्रिय, दानी, व्यासंगी, प्रतिभावंत, दिलदार, लोकप्रिय अशी खूब विशेशणां लायली. कवी म्हटलें जाल्यार कितें जातलें, कवी म्हणटा ताका कितलें म्हत्व आयलें पळयात. म्हणजे टू मेनी एडजेक्टिव्स स्पॉयल्स दी नाउन. ते एडजेक्टिवां आमी तारतम्यान वापरूंक जाय. हाचेय बीन आमकां सदांच गणीत सांबाळचें पडटा. इन्वेस्टमेंट इन नॉलेज पे बेस्ट इंटरेस्ट, बेंजामिन फ्रँकलिन. आणि आमच्या सूत्रसंचालनाच्या नॉलेज मेळयतना, भास केळयतना दर्जेदार साहित्य, खास करून ललित साहित्याची रचना कशी जाता ती आमी वाचपाक जाय. नाटकांतले संवाद कशे आयल्यात हें बारीकसाणेन वाचपाक जाय. कथेंतले संवाद आणि चित्रणां, वर्णनात्मक जेन्ना भास वापरता लेखक ती वाचपाक जाय. तातूंतल्यानूच आमकां जायत्यो गजाली कळपाक पावता. केन्ना केन्ना आमचे जिबेर परत परत कांय उतरां येतात. एक वाक्य वापरता सो म्हणटा आणि दुसरें वापरता सो म्हणटा. ही नडणी, ही जिबेर परती येवंक जायना. तो रसभंग करता, रस निर्माण करिना. कळ्ळें तुका, हांव अशें म्हणूंक सोदतालो, कळ्ळें तुका, अशें हे वेव्हारीक भाशेन चलना तें एक्चुली, तेंय बीन बरोबर न्हय. पूण सूत्रसंचालकान तर तें करचें न्हय. सरळ उतरां, रिपिटेड उतरां वापरचीं न्हय. रिपिटेड उतरां वापरली रस निर्माण जाल्लें नाविन्य जें ज्या वेळार आयकल्लें तें नाविन्य शेणून बसता. आपले कपडे सुद्दां केन्ना केन्ना उलयतात. ती बीन एक भास आसता कपड्याची, पेहरावाची भास आसता. खंयचे कार्यावळीक आपूण कसली वेशभूषा केल्या आनी आपूण उलयता. तोंडावेले भाव, दोळ्यांतले भाव, मुखावेले हावभाव, सात्विकता, जिबेवेले भास, देहबोली आणि कपड्यांची बोली आपली एक आसता. हाजें बी तारतम्य सांबाळ्ळें जाल्यार कांय वायट जावचें ना, बिगडचें ना, भरूच पडटली. तर अशे तरेन कांय गजाली, मुद्दे हांवें म्हजे पद्दतीन बांडल्या.
मना जुळोवपाचो सेतू भाशेच्या माध्यमांतल्यान सूत्रसंचालकाक करचो पडटा आणि तो सेतू मांडपी सूत्रसंचालक हो सदांच एक कलाकार असता. ह्या कलाकारान सूत्रसंचालकाक भाशेच्या माध्यमांतल्यान घटाय दिवची पडटा. A small dot can stop a big sentence, but few more dots creates continuity. Amazing. But true, every ending can be new beginning with dot dot dot. आणि डॉट डॉट डॉटांतल्यान सुरू करून with a hope to see you again, meet you again अशें म्हणूं येता. हांवूय बीन म्हजें व्याख्यान हांगा थांबयतना डॉट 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 होप टू सी यू अगेन. देव बरें करूं. दिनवास. देव बरें करूं सर. तुमच्या ह्या मोलादीक मार्गदर्शनांतल्यान आमच्या गिन्यानात नक्कीच भर पडिल्ली आसा. आमकां कांय प्रश्न आयिल्ले आसात. बिपीन शिंकरे हांचो आमकां प्रश्न आयिल्लो आसा. तांचो कालचो एक प्रश्न आशिल्लो जो आयच्या विशयाक रिलेटेड आशिल्लो तो आनी हो प्रश्न हांव जोडून घेता हांगा. काल तांणी असो प्रश्न विचारिल्लो की सूत्रसंचालकाक भास आनीक उतरां वापरता आसतना योग्य ती वापरची पडटात. देखीक एका कार्यावळीक त्या कार्यावळीक लागतात अशीच लागतली अशी भास तांकां वापरची अशें म्हणटात. हाचेर तुमचे कितें विचार? आनीक ताकाच जोडून आयज तांणी प्रश्न विचारला की कमीत कमी उतरां आपल्या कॉम्पेरिंगान वापरप आनीक ती इफेक्टीव कशी आसतली हें कशे तरेन आमी समजून घेवप आसता. पयल्या प्रश्नाक म्हाका समजला प्रश्न त्या प्रमाणे हांव एक जाप दिवंक शकता ती अशी की खंयचो कार्यक्रम खंयचे प्रकृतीचो कार्यक्रम आसा आणि त्या कार्यक्रमात आमी कशे तरेची भास वापरतले हेजें नियोजन सूत्रसंचालकाक पयलींच करचें पडटा. शोक सभेंत आयला हांव आनी सच्चे भाशेन म्हटलें आमी आयच्या ह्या सोबीत कार्यावळीक तुमी सगळे जमल्या हाजी म्हाका खुशी भोगता. हें जुळना ते कार्यावळीक. शोक सभेची प्रकृती वेगळी. म्हणजे शोक सभेक आयिल्ले कडेन गेल्ल्या मनशाची याद काडून समोर आशिल्ल्या मनशांक विशीं आदर बाळगून जी उतरां येवंक जाय ती उतरां येवची. तेंच खरें कार्यावळी प्रमाण शब्द वापरप उतरां वापरप अशें जातलें. तांचो दुसरो प्रश्न कितें आशिल्लो पलाश रिपीट करशात? हय, दुसरो प्रश्न तांचो आशिल्लो की एखाद्या कार्यावळीक कमीत कमी उतरां वापरप पुणून ती इफेक्टीव कशी आसतली हें कशें समजून घेवप काय, हो कॉन्सेप्ट कसो समजप काय? बरोबर आसा. म्हजे कडेन रासभर फुलां आसा. सगळींच फुलां सोबीत वेगवेगळे तरेची आसा. मोगरेची आसा, चाफ्याची आसा, गुलाबाची आसा. पूण तातल्या तातूंत म्हजें लक्ष एट्रॅक्ट करपी एक फूल आसा भितर. वास खूब तरेचे आसात अत्तराचे. तातल्या तातूंत एक वास म्हाका सोबीत दिसता तो हांव वेचून काडटा. हें वेचून काडपाची ताकद निर्माण करप सूत्रसंचालकान उतरांची वाक्यांची आनी नेमकें तेंच दिवप हें तारतम्य सूत्रसंचालकान सांबाळचें पडटा. देव बरें करूं सर. दत्ता प्रभू मुनी सरांचो एक प्रश्न आयिल्लो सांगा. ते विचारतात सूत्रसंचालन करतना एखादलो याद उरपा सारको अणभव सांगशात. अनुभव खूप आसात पूण आत्तां ह्या खिणाक खंयचो अनुभव तुमकां हांव सांगूं जे वरवीं तुमकां तुमच्या प्रश्नाक जाप दिल्ल्याचें समाधान मेळटलें हाजी म्हाका आतां सद्या दिसना, खात्री दिसना. पूण एक अनुभव आसा तो म्हळ्यार मंगळुरान जाल्लो अनुभव. मंगळुरान म्हाका हो अनुभव मेळ्ळो. तो म्हळ्यार मंगळुरांत
नसरुद्दीन शाह आणि रत्ना पटक शाह हांची एक कार्यावळ आशिल्ली, एका वास्तूचें उद्घाटन आशिल्लें. आणि हांवें म्हज्या पद्दतीन निवेदन सुरू केलें. सुरू करता करता हांव म्हजें व्हडपण सांगना, पूण सुरू करता करता एक केरळांतलें एक लोकगीत आसा, तें लोकगीत हांवें त्या निवेदनान खयलें. अक्का म्हाका तांक नाका कळ्या पोडी वाडडी म्हाका अक्का गेली ताकाक सुण्यान धरलें नाकाक, अशें तांचें तें वाक्य. तें रेग्युलर लोककाव्य कशें गोंयटा. हांवें तें त्या वेळार तें संयुक्तीक बसता म्हणून तें थंय गायलें. आनी तें म्हणून जाल्या उपरांत नसरुद्दीन शाहाचें उलोवप आशिल्लें. तो तें आयकूंकच रावलो, तें पळयत आयकूतच रावलो. अक्का म्हाका ताक नाका कळ्या पोडी वाडडी म्हाका अक्का म्हाका ताक नाका कळ्या पोडी वाडडी म्हाका अक्का गेली ताकाक सुण्यान धरलें नाक, अशें म्हणटा म्हणटा तो आयकत रावलो. आनी हांवें मागीर बाकीचें अनाउन्समेंट केलें, तेंय बीन हिंदीन आनी कोंकणीन केलें. आनी तें उलोवपाचें आशिल्लें. तो थंयच रावलो, पोडियमा कडेन पळयत रावलो. म्हणटकीर ताका सांगचें पडलें सायडीच्या बशिल्ल्यान की तुमकां आतां उलोवपाचें आसा म्हणून. आनी सेम तो आयलो पोडियमाचेर आनी सेम ताणें म्हटलें, अक्का म्हाका ताक नाका कळ्या पोडी वाडडी. ही दाद मानेस्तांनी दाद दिवची, अशें तरेन कितें तरी घडचें. हांव म्हणिना की हें कितें व्हडलें दिव्य जालां म्हणून, माफाची. हांव कान धरता, ल्हानविकायेन सांगता. हो अनुभव सांग म्हटलो म्हणून सांगलो. म्हणटकीर आपूण जें कितें उलयता माचयेर ताका दाद मेळची, आनी दाद मेळत रावता म्हणून परत परत उलयत रावचेंय न्हय, हाजी बीन काळजी घेवची पडटा. हें हांव त्या वेळार शिकलो. देव बरें करूं सर. उदयबाब मांद्रेकर हांचो आमकां प्रश्न आयला. ते म्हणटात की एखाद्या कार्यावळी कंपेरींग करता आसतना दोन वेगळ्यो वेगळ्यो भासो वापरल्यो जाल्यार तें कंपेरींग आनीकय इम्प्रेसिव्ह जावपाक शकता काय म्हणून. मुळान भाशा ही अभिव्यक्तीचें माध्यम. मुखार बशिल्लो प्रेक्षक आनी मानेस्त हांकां जर ह्यो दोनूय भासो कळटा आसत आनी खरेंच गरज आसा दोन भासो वापरपाच्यो जाल्यार, आनी ती सोबीतकायेन भर घालता जाल्यार वापरपाक कांय हरकत नासुये. दुसरें, आमी आयोजकांच्या अपेक्षे प्रमाणूय बी कांय निर्णय घेवचे पडटा. आयोजकांक जर तें फुटवलें मानवलें जाल्यारूय तें करपाक हरकत नासता. देव बरें करूं सर. फुडलो सुचिता पै हांचो प्रश्न आसा. ती म्हणटात की सूत्रसंचालकान चड उलोवचें न्हय अशें म्हणटात, हाजेर तुमचे कितें विचार. बरोबर. सूत्रसंचालकान संचालन करचें आसता. सेतू पूल निर्माण करचो आसता प्रेक्षक, आयोजक आनी आपूण हाच्या मदीं. सो न्हंये परत चड पूल व्हडलो कित्याक जाय? न्हंये आहा तितलोच पूल आसूंक जाय न्ही तो. दोन तडींक जोडपी, प्रेक्षकांची एक तड, आयोजकांची एक तड, आयोजकांची एक तड, मानेस्तांची एक तड. ह्या तडींक जोडपा पुरतो सेतू आसूंक जाय तो. जोडून भायर कित्याक पूल बांदपाक जाय नाका थंय. म्हणटकच तितलें जाय तितलेंच उलोवप, उलयत रावप ना. देव बरें करूं. बिपिन बाब शिंकरे हांचो आनी एक प्रश्न आसा. ते विचारता की भास ही एकदम शुद्ध आनी सारकी आसप हें गरजेचें काय आमी घरांत उलयतात ती भास वापरल्यार जाता. फॉर्मल आनी इनफॉर्मल म्हणून भास आसता. अलंकारीक आनी बिन अलंकारीक म्हणून भास आसता. वेव्हारीक सादी सदची भास. स्लँग म्हणून भास आसता उतरांची, ती आमी खंयूय वापरूंक शकना. औपचारीक कार्यावळीक योग्य ते उपचारा सकट ट्रिटमेंट दिवचो पडटा कार्यावळीक. देखून खंयची भास खंय वापरची हाजें तारतम्य सांबाळचेच पडटा. आमी बाजारांत एक जर उतराक कोणीय जर आतां एक मनीस पिला आनी वाटेर लागता जाल्यार सादो मनीस म्हणटलो, सरळ भाशेन म्हणटलो ताणें मातशें घेतलां
कितें घेतलां तें कळना, गोंयकारांक रोखडें कळटा. ती स्लँग भास. तो कुट्ट करता, तो टायट जाला, ही वेगळी वेगळी जी उतरां, तो दमट जाला, ही जी वेगळी वेगळी स्लँग भास आसा, ही भास आमी निवेदनाच्या व्यासपिठार वापरूंक शकना. कारण ताची मर्यादा, ताचें लिमीट, ताचें पोरसूंक ते वेगवेगळे वापरपा खातीरूच आसता. म्हणून भाशा, निवेदन सूत्रसंचालनाची भाशा ही शुद्धीकरणांतल्यान, अभ्यासांतल्यान आनी मांडावळींतल्यान, येवजणेंतल्यान घेवची. देव बरें करूं. फुडलो आमकां प्रश्न आयला तो काश्मीरी पावसकर हांच्या कडल्यान. ती विचारतात, खंयच्याय प्रसंगा वेळार सूत्रसंचालकान फावो ते निर्णय घेवं येतात, तशेंच मनार आयिल्लो ताण कसो उणो करचो? प्रासंगीक प्रश्न आसा हो. प्रासंगीक म्हणजे कितें? थरय नाशिल्लो अचानक घडिल्लो प्रश्न हो. कार्यावळ थरयल्या एके पद्दतीन आनी अचानक एक प्रसंग आंगार आयला, तो आतां निभावपाक जाय. हें चड करून अनुभवांतल्यानूच आमकां शिकचें पडटा. अनुभव कसलो? स्वता निवेदन करपाचो जालोच, पूण वेगवेगळी निवेदनां आयकुपाचो अनुभव आमकां घेवंक जाय. ते कशे तरेन प्रसंग निभायतात, कशे तरेन डिसिजन घेतात, हें पळोवचें पडटा. दुसरें, आयोजकांची मान्यता, आयोजकां कडेन थोडेशें डिस्कशन करून निर्णय घेवचे पडटा. अचानक एक एकदां आपुणूच चुकता, पयलें उतर वयर घेता, वयलें उतर सकयल घेता, अशी चुको जावंक जायना म्हणून सराव करचो आसता. तो सराव जर वेवस्थीत जालो जाल्यार ऐन त्या टायमार कांय निर्णय पट्ट करून बदलपाचे, घेवपाची ताकद निर्माण जाता. ते पळोवपाक जाय. दुसरो एक प्रश्न तुजो तो आसा तो मनावयलो ताण कसो हलको करप. सांगला त्या प्रमाण मनावयलो ताण हलको करपाक सोपी, सुटसुटी, सादी, सोपी, प्रभावी, काव्यमय, काव्यसुलभ भास कांय सूत्रसंचालक वापरतात. कांय जाण विनोद पेरतात ठक करून मदींच, विनोद निर्मिती करता. प्रसंगाक संयुक्ती आसा जाल्यार विनोद निर्मिती करता आनी तातूंतल्यान मनावयलो ताण हलको करता. म्हणटकीर तेंय बीन वाचनांतल्यान तुजे कडेन शिदोरी कितली आसा, भांडवल कितलें आसा, अशे तरेचे विनोदांचे, चुटकुल्यांचे, उमाणी, म्हणी, ओपारींचे, सुभाशितां, काव्यवळी कितली आसा तुजे कडेन, ताजेर तें सगळें ठरता. देव बरें करूं सर. हाकाच जोडून उदय गुडे हांचो एक प्रश्न आसा. ते विचारता की समज आयोजकांनी सूत्रसंचालकाक एक निवेदन बरोवन दिलें वा मानेस्तांची वळख बरोवन दिली आनी ती सूत्रसंचालकाक तें चूक म्हूण खबर आसा, अशा वेळार ताणें कितें करप? कार्यावळीची पूर्व तयारी हे बाबतीन आदरणीय गोविंद भगत हांचें एक सत्र जावपाचें आसा. ह्या सत्रान ताजेर चड उजवाड पडटलो ह्या प्रश्नाचेर. पूण तरी सुद्दां सूत्रसंचालकान नावावळ जेन्ना आपल्या कडेन पावता, वळख जेन्ना पावता, ती बरे पयलीं घेवची. म्हणजे अभ्यास ताजेर करचो, खात्री करची हें नांव अशेंच उच्चारपाचें मूं, हें नांव खात्रीचें मूं, जावं त्या नांवा मुखार तो कोण, हुद्दो कोण, ताचो पद कितें, ताचो कारभार कितें, ताचो अधिकार कितें, हाचो सगळ्याचो अभ्यास पयलीं करपाक जाय सूत्रसंचालकान. कोणें अचानक हाडून दिलें आनी तें वाचलें अशें करप मातशें रिस्की, तशें बरोबर जायना. चुको उरूंक शकता. देव बरें करूं सर. सुचिता पै हांचो आनी एक प्रश्न आसा. ते विचारतात की लायव्ह प्रोग्राम आनी ऑनलायन प्रोग्राम हाजे मदीं डिफरन्स कितें आसता? म्हाका प्रेक्षकां मुखार जेन्ना म्हाज्या मुखार दिसता प्रेक्षक म्हाका लायव्ह, तेन्ना प्रेक्षकांची शरीर देहबोली कळटा, तांचे दोळ्यांतले भाव कळटा, एक्सप्रेशनां कळटात. त्या प्रमाणे म्हाका दाद मेळटा. शेवटी आमी कलाकार. ताळी मारता, ताळी मारपाची जागतीक जी परंपरा आसा ती कित्याक आसा? उर्जा निर्माण करपा खातीर. आहा वा क्या बात है अशी तरेची उतरां येता. शाबा. ही दाद जेन्ना मेळटा, ती दाद लायव्ह जेन्ना हांव दोळ्यांतल्या भावना सकट पळयता आनी ऑनलायन जेन्ना पळयता तेन्ना म्हज्या मुखार एकटोच दिसता, जावं दुसरो दिसता, जावं ते फास्के भितर कितले जॉयन जाल्या ग्रुपाक तितलेच दिसता. त्या वेळार ते दिसयना. स्पिकर ऑन आसता, व्हिडिओ ऑन आसता,
स्पीकर म्यूट आसता, अशें अशें ह्या भानगडीन ऑनलायन आनी ऑफलायनच्यो हे सगळी गणितां बशिल्लीं आसता. शेवटी ऑफलायनाचो अनुभव वेगळो, ऑनलायनाचो अनुभव वेगळो. पूण कितेंय जरी जालें तरी कलाकार म्हणून आमी सदांच ऑनलायनूच आसपाक जाय. म्हणजे कितें, ऑनलायन मिडियान न्ही, आमी ऑनलायन आसपाक जाय, एका मार्गान आसपाक जाय, शिस्तीन आसपाक जाय. देव बरें करूं सर. विश्वनाथ स्वार हांचो प्रश्न आसा, ते विचारतात की एखादे कोंकणी कॉम्पेरिंग ऑर कोंकणी कार्यावळ आसत जाल्यार तातूंत इंग्लीश खूब इंग्लीश उतरां वापरप हे बरोबर काय चुकीचें? आमी वेगवेगळ्या भाशांतले निवेदक जेन्ना आयकतात तेन्ना म्हाका तरी एक अनुभव आयला. हांवें हरीश भिमानीचें निवेदन आयकलें, सुधीर गाडगिळाचें निवेदन आयकलें, खाडीलकरांचें निवेदन आयकलें. ही जेन्ना निवेदनां जातात तेन्ना ते आपले शुद्ध आनी सुंदर सोबीत भाशेंतल्यान निवेदन करता. दुसरे भाशेचो आदार तांकां घेवचो पडना. एखाद्रे एक उतर हेवटेन तेवटेन घेतलें तरी ते संयुक्तीक आसा, पुरक आसा जाल्यारूच ती घेतात. आपली कोंकणी भाशेन जावं आपले खंयचेय भाशेन निवेदन करता आसतना बरेचशे जाण करतात तशें, आपल्याक एका परस 10 भासो येता म्हणून तातूंत आस्पाव करून घेतात सगळ्या भाशांचो. एकामेका भितर मिक्स जावन रंगत जर हाडटा आसत गरज म्हणून आनी जर बरे तरेन फुलता आसत ते कार्यावळ जाल्यार वापरपाक कांय हरकत ना. पूण आपल्याक तें कळटा हो उपद्व्याप आसचो न्हय. कळटा म्हणून आपूण ती भास वापरता. धडपड आनी तळमळ आसची ती भास वापरून सगळ्यो बऱ्यांतली ती तळमळ आसची सगळ्या भाशांतल्यान एक नवें सुंदर कमळ उबें करचें कलाकृतीचें. देव बरें करूं सर. आमकां आनी प्रश्न आयिल्ले ना. आमच्या सगळ्या प्रेक्षकांक जाणी आमकां प्रश्न विचारल्यात, तशेंच हेरांक तांची फावो त्या प्रश्नाक जाप मेळ्ळे अशी हांव अपेक्षा बाळगितां. आयच्या ह्या सत्रांत आयच्या व्याख्यानाक आमकां तुमचे मोलादीक विचार आयकपाक मेळ्ळे, त्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सूत्र सप्तक ही कार्यावळ तरणाट्यांक, गोंयच्या तरणाट्यांक तशेंच विद्यार्थ्यांक, शिक्षकांक आनीक निवेदनाच्या मळार निवेदनाच्या मळार फुडें सरपी कलाकारांक योग्य तें मार्गदर्शन मेळचें ह्या उद्देशान, ह्या विचारान आयोजीत केल्ले ह्या कार्यावळीक तुमी आपलो मोलादीक वेळ दिलो, आपलो मोलादीक विचार आमच्या बरोबर मांडले आनी आपलो मोलादीक अभ्यास आमचे कडेन शेअर केलो म्हणून पलाश अग्नी स्टुडियोज तशेंच नित्यानंद क्रिएशन आनी थिंक इंक हांच्या वतीन हांव तुमचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सर. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकांय बी. तशेंच आमकां प्रसिद्धी दिवपी प्रिंट मिडिया तशेंच प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हांचेय आमी उपकारी आसात. निमाणे कडेन ह्या कार्यावळीक लायव्ह आमकां जोडिल्ल्या दर एका प्रेक्षकाचे आमी उपकारी आसात. फाल्यांचें सत्र ह्याच वेळाचेर 6 वरांचेर भौमानिस्त संगीता अभ्यंकर हांचें जातलें. ह्या सत्राचो विशय आसा काव्य निश एज एन एंकर, आपली निवेदन शैली, आपली वळख. हांव सगळ्यां कडेन मागता तुमी मुजरत ह्या फाल्यांच्या सत्राक तुमी आमकां जोडचें आनी ही कार्यावळ हांगाच सोंपली अशें हांव जाहीर करतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं.